केलं असतं ना काय दे दे दुकाने गेले नमस्कार आनी येवकार सगळ्यांक. हांव दिपाली काणकोणकर, नावशेचे पंच मेंबर. आमी सद्या आसा आतां हांगासर नावशे जे आमचो स्लोप आसा पळय तो देवतेर थंय आसा. आनी ही तुमी पळोवंक शकता आल्दिया दी गोवा. हांगासर आतां PWDचे कनेक्शन दिताले ते विदावट इन्फॉर्मींग तेंच्यांनी येवन रोड फोडलो आनी कनेक्शन दिवपाची ट्राय केली. जेन्ना म्हाका कॉल येयलो गांवकाराचो सेईंग की हांगासर कितें काम चालू आसा, हांव फटाफट वयर येयलें आनी पळयलें की ते तेंच्यांनी रोड फोडला. हांवें तांकां परमिशन विचारलें, तुमचे कडेन रोड कटींग परमिशन आसा की कोणाक तुमी कनेक्शन दिता कितें. ते म्हणपा लागले वर्कर्स आशिल्ले हांगासर आनी सुपरवायझर तांकां दवरला आनी गेलो हांगासरल्यान. मिनवायल हांवें तांकां काम स्टॉप करपा लायलें आनी सुपरवायझराक आफोवन घेतलो. सुपरवायझर म्हणपा लागलो आमी तांकां आल्दिया दी गोवा कनेक्शन दिता, जी आमची एक्झिस्टींग वॉटर पायपलायन आसा ताका कनेक्ट करून ते आल्दिया दी गोवाक कनेक्शन दिता. म्हणून हांवें तांकां स्टॉप केलें आनी विदावट रोड कटींग NOC बीन कांय नाशिल्लें तेंचे कडेन, कांय परमिशन घेयनासतना ते डायरेक्ट येवन अशें बायपास करता आनी आमचें उदक तांकां सप्लाय करपाचो ट्राय करताले. म्हणून हांवें ते 2 दीस पयलीं आतां हें स्टॉप केल्लें काम. ते काम स्टॉप जातकीर आयज ते परत सकाळी आयले आनी परत तेंच्यांनी हें काम स्टार्ट केलें, पायप कनेक्ट केले ऑलरेडी हांगासर. आतां आमी सगळे गांवकार एकठांय जाले आनी हें काम स्टॉप केलें. ते आतां कितें म्हणटा, आमची जी एक्झिस्टींग लायन आसा पळय तितूंतल्यान तांकां उदक दिलें जाल्यार आमकां त्रास जातलो, ते तांकां पडलेले ना. हेज्यान पयलीं आमकां खूब उदकाचे त्रास जाताले. 8 दीस आमकां वॉटर सप्लाय येनाशिल्ली. आमी डिपेंडंट आशिल्ले आमचे बांयचेर आनी आमचे हेचेर झरीर. आनी आतां आल्दिया दी गोवान ती आपले व्हडले सगळे बंगलोज उबारल्या आनी आमचे थंयसर झरीचे वाट लावन उडयला तेंच्यांनी. तुमी झर पळोवंक गेल्यार आमचे झरी उदक ना, इल्लेशें सुद्दां उदक ना तेंच्यांनी, सगळी वाट लावन उडयला. आनी प्लस आमचे बांयक सुद्दां आतां चड उदक येयना, जे पयलीं येताले तशें उदक आतां येयना. म्हणून आमी टोटली डिपेंडंट जी आसा ती आमी नळाच्या उदकाचेर. आनी तेच नळाचें उदक सपोज आमी तांकां आल्दिया दी गोवाक सप्लाय केलें जाल्यार आमकां कितें, आमकां गोंयकारांक कितें, आमच्या नावशेकारांक कितें. म्हणून आमी तें काम स्टॉप केलां आनी आमी तांकां हेज्यान फुडें दिवचेंय बी ना, कित्याक आमकां ऑलरेडी 1 वरूच उदक येता आनी तेंच आमी 1 वरांतलें उदक तांकां दिलें जाल्यार आमकां कितें आसतलें. हेज्यान पयलीं आमकां खूब त्रास जाताले. पूण आमचो जेन्ना विरेश बोरकर MLA सांत अंद्रेचो निवडून येयलो, तेणी आमच्या खातीर खूब झगडलो आनी आमच्या खातीर तेणी वॉटर फेसिलिटी आमकां दिली आनी अशें करून आमकां उदक आतां टायमार मेळटा. आनी तेच आमी तर MLAन आमकां दिला तेच आमी दुसऱ्यांक दिले जाल्यार आमच्या MLAचो कितें फायदो, आमच्या खातीर झगडोन, लोकल्सां खातीर झगडोन. सो आमी तांकां दिवचे ना. आमी ना ते ना, नो ते नो. तांकां जाय तांकां सेपरेट वॉटर प्रोविजन तांकां आपलें करुनी, आमी तांकां दिवचे ना म्हणजे दिवचे ना. तांकां आल्दिया दी गोवा इतले बंगलोज आसा, इतले विलाज आसा, तेंचें प्रोविजन तांकां करुनी. आमचो वाडो इल्लोसो आसा, तांकां जर आमचें उदक दिलें आमकां उदकूच मेळचें ना हेज्यान फुडें. सो म्हणटा आमी दिना ते दिना, तांकां प्रोविजन तेंचें कशें जाय तें तांकां करुनी. आमचे पायपलायनीच्यान आमी कशेंच दिवचे ना तांकां म्हणजे दिवचे ना. तांकां टाकयो बांदुनी, बोरवेल मारुनी, कितें करा तें करुनी, पूण आमी आमचें दिवपाचें ना, दिवचे ना ते दिवचे ना. देव बरें करूं. आता जे भाशेन आमचे दिपाली बाय, आमचे पंच सदस्य नावशे वाठारांतले, तेणें तुमकां एक्सप्लेन केला की ही PWD वॉटर डिपार्टमेंट, खास करून ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट, आमचे लोकांचें उदक काडून कशें व्हडल्या व्हडल्या मनशांक दिवंक सोदता हें आयज तेणें ऑलरेडी सांगलेलें आसा. हांव आमचे जे लोक हे आयज व्हिडिओ पळयता तांकां सांगूंक सोदता, 20 वर्सां सांत अंद्री लोकांक, खास करून आमचे नावशे, आमचे बांबोळे लोकांक सारकें उदक मेळनासलें. आनी जेन्ना विरेश निवडून येयल्लो, आमचेच सांत अंद्रेच्या लोकांनी ताका निवडून हाडलो, एक रेवल्युशनरी MLA म्हणून ताका निवडून हाडलो. तेणें एक ठामपणान एक डिसिजन घेतलेलें की आमचे जे लोकांक उदक मेळना तांकां तो उदीक पावयतलो म्हूण. आनी ताकाच लागून तेणें 2 आमचे टांक्यो बांदलेले, एक आक्षे आनी एक खास करून हिंगा नावशी. आनी हे उदक एक्झिस्टींग कंज्युमर, जे आमचे एक्झिस्टींग PWDचे कनेक्शन आहा पळय तांकांच, दॅट मिन्स फ्रॉम 2022 जे आमचे कोण एक्झिस्टींग PWDचे कंज्युमर आसले
तांकां हे उदीक पावोवपाचे तेणें एक प्रयत्न केलो आनी हालींच म्हाका दिसता 1 वर्सूय जावंक ना ही आमी न्यू टाकी आमचें इनॉग्रेशन जालें आनी ते टाकयेंतल्यान नावशे बांबोये पिराबाट आमचे सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक आमचे थोडे एक भाग आमचो आल सांताक्रुजाक हें उदक सप्लाय जाता आनी हांकां उदक आमी जे भाशेन सप्लाय जाता ते भाशेन आमी तांकां प्रोवायड करता उदक PWD ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट आयज अशें गमन येयलें की हिंगा एक न्यू कनेक्शन वॉटर कनेक्शन दिवपाचे प्रयत्न करता आनी हूंय दिवंक सोदता ते आल्देया दे गोवा खंयचे एक विलाक दिवंक सोदता हो विला कोण ओनर कोण आतां जेन्ना आमचो MLA विरेश बाब UK गेलो 20th January त्याच दिसा सकाळी फुडें हे हिंगा येता आनी कोणाक सांगिनासतना रस्तो फोडटा एक पायपलायन घालता तेन्ना आमचे बाय दिपालीन फोन केल्लो अशें अशें चालू आहा सो तेन्ना आमी तें काम बंद उडयलें आनी आमकां खबर नासलें ते कोणाक वॉटर कनेक्शन दिता आनी कोण हेजे हाट्यान आसा मागीर आमकां गमन येता एकलो कोण फुर्तादो म्हूण तेका हे कनेक्शन दिता सो फुर्तादो म्हूण आमकां कांय प्रॉब्लम ना पूण जेन्ना आमकां गमलें हेजे फाटल्यान मिनिस्टर मोविन गुदिन्योचो हात आसा प्रेशर आसा तेन्ना हूंय आमकां दिसलें की बाबा हें फकत एकूच घराक न्हू पूण आख्खे आल्देया ते गोवाक आख्खी ही जी कॉलनी आहा पळय तांकां हे उदकाची प्रोविजन दिवपाचे एक कॉन्स्पिरसी आहा जेन्ना एक मिनिस्टर जो पंचायत मिनिस्टर जावन आसा तेजे पंचायतीचे अंडर ही नावशी पंचायत येता आनी खुबशे पंचायत येता तांकांच जर तो केन्नाच पावंक ना आनी आयज तो आपणाचे प्रेशर मारून हे उदक जे आमचे MLAन आमचे आमदारान हे नावशेकारांक सप्लाय करूंक झगडला आनी वावुरला आनी तूं हे उदकाचो वांटो तूं आनी कोणाक दिवंक सोदता हे आमी कशेंच दिवचे ना सेकंडली जेन्ना आमी फोन केले एक्झिक्युटीव इंजिनियरांक असिस्टंट इंजिनियरांक ते म्हणटा आमकां कांयच खबर ना सो तुमकां खबर नासतना ही कामां कशी जाता रस्तो कोण हात लायता विदाउट द PWD परमिशन विदाउट द PWD नॉलेज हाव कॅन एनीबडी कट एंड डॅमेज अ रोड आनी जेन्ना आमी हो क्वेश्चन विचारले तेन्ना तांकां कांयच परमिशन नासलें पूण आयज ते परमिशन घेवन येता सो हेजेर आनी गमन येता जेन्ना कोण व्हडले व्हडले मनीस आहा पळय तांकां परमिशन एक दिसान मेवता पूण सामान्य लोकांक इतले फावटी ऑफिसान वयचे पडटा रोड कटींग आनी कितें कसले परमिशनाक लागून इतले फावटी मारचे पडटा सो हेजेर गमन येता आयज मोविन गुदिन्योचो हात आहा मोविन गुदिन्योचो प्रेशर आहा आनी तेच भाशेन मागीर आमी विचारले ही परमिशन कोणें दिलें तुमकां वॉटर कनेक्शनाक तेंच्यांनी सांगलां CMान जेन्ना PWD मिनिस्टर आसलो तेन्ना CMान तांकां परमिशन दिल्लें सो CMाक आनी मोविन गुदिन्योक इतलो मोग कित्याक हे आल्देया गोवाचो आनी आमचे नावशेकारांचो इतलो दुर्लक्ष कित्याक जेन्ना इतलीं वर्सां आमच्या नावशेकारांक बांबोयेकारांक फिराबाट लोकांक उदक मेळनासलें तेन्ना तुमी डायरेक्ट अशें कित्याक करूंक ना आनी जेन्ना आयज इतले वावरून इतलें काम करून हांकां आमी पायपलायन हाडटा तेन्ना तुमचे दोळे फुट्टा आमच्या लोकांक जेन्ना आमी उदक दिवंक सोदता तेन्ना तुमचे दोळे फुट्टा हांव ही मॅसेज मोविन गुदिन्योक दिवंक सोदतां तूं जाय तितलो प्रेशर लाय आनी तूं जाय तितलें परमिशन घे आनी जाय तें प्रेशर घाल तूं आमचे कडेन खेळों नाका ही आमची ST कम्युनिटी आमचे ST कम्युनिटी वांगडा आमी सदांच आसतले आमचो MLA आयज UK आहा पूण जेन्ना तो गोंयांत येतलो न्हू आमी कोणाक सोडचे ना आनी पयलें सांगून दवरता ही आमी पायपलायन आहा पळय ही दिवचे ना म्हणजे दिवचे ना घालपाक दिवचे ना म्हणजे दिवचे ना आमचो वाटाचो जो उदक आहा तो आमी आनी कोणाक दिवचे ना तुमकां आल्देया गोवाक जाय नाल्यार व्हडले व्हडले मनशांक जाय जाल्यार तुमी व्हडले व्हडले मनीस आहा पळय जे ओगी रावता पळय आनी तुमच्या ऑफिसांनी रावता पळय तुमी पयलीं उलोवंक लागा तुमी सांगा की तुमकां उदक मेवना म्हूण आनी तुमचे गव्हर्मेंट ही जी BJPचे गव्हर्मेंट आहा पळय आनी मोविन गुदिन्यो आहा पळय ताका सांगा
तेका सांगा की तुमकां उदक मेळना म्हूण. आयज दाबोळे थिंगा उदक मेळना. कित्याक मेळना? कन्स्ट्रक्शन येयत आहा थिंगा. सांकवाळे थिंगा कन्स्ट्रक्शन येयत आहा, तेका लागून तांकां उदक मेळना. आयज तेंच्यान ते लोक भायर सरता आनी आयज हिंगा येता आनी हुंय येता, कित्याक तांकां उदक मेळना म्हूण. सो तुमी जे कोण व्हडले व्हडले मनीस आहा, जे व्हडले व्हायट कलर जॉब आहा पळय, जे कोण सारके कॉर्पोरेटाचे लोक आहा पळय, तुमी पयलीं उलोवंक लागात की तुमकां उदक मेळना म्हूण. आनी एक सांगूंक सोदता, आमचे सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन ऑलरेडी 2 MLD वॉटर शॉर्टफॉल आसा. म्हणजे 20 लाख लिटर दिसाक आमकां 20 लाख लिटर कमी पडटा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आनी आमी एसेंब्लीनूय सांगलेले, आमच्या आमदारान हो पॉयंट विशय आमचो मांडलेलो तेणें. आनी तेणें सांगलेलें की जे मेरेन हे 2 MLD शॉर्टफॉल जायना, खंयचेच मेगा प्रोजेक्टाक ना जाल्यार खंयचेच व्हडले व्हडले कॉलनीक तुमी परमिशन दिवचें न्हू. आनी वॉटर एवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट जे कोणाक आहा पळय तांकांच दिवचें. आनी जरी तर 2 MLD शॉर्टफॉल ऑलरेडीच आमचे सांत आंद्रेन आहा, तेच भाशेन 2 MLD शॉर्टफॉल आमच्या सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीनूय आसा. आनी ही जी नावशेची टाकी आहा पळय, हे दोनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीक वॉटर सप्लाय करता. जेन्ना इतले 2 MLD प्लस 2 MLD म्हणजे 4 MLD शॉर्टफॉल ऑलरेडी आहा. सो तुमच्यान न्यू कनेक्शन कशें दिवंक जाता? आनी तुमी जर तर वॉटर एवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट इश्यू करता ऑन वॉट बेजीस? सो हांव आमचे ड्रिंकींग वॉटर मिनिस्टर आसा पळय सुभाष फळदेसाय, ताकाय हांव सांगूंक सोदतां, तूं मातशें हिंगा लक्ष दी. आनी हे जे कितें आहा पळय, पयले आमचे ल्हान मनशांक, ल्हान ल्हान लोकांक, समाजांतले आमचे जे लोक आहा पळय, पयले तूं तांकां पाव. पयले हे उदक जो वांटो आहा पळय, जे आमचे एक्जिस्टींग कंज्युमर आहा पळय, तांकां पयले हें उदक सप्लाय कर. आनी जे तूं म्हणटा शॉर्टफॉल जे कमी आहा पळय, ते तुमी प्रोडक्शन, वॉटर प्रोडक्शन तुमी इन्क्रीज करतले, ती प्रोडक्शन तुमी वाडय. ही प्रोडक्शन मागीर तुमी सप्लाय करा आनी मागीरूच तुमी तुमचें न्यू वॉटर कनेक्शन जे कोण मेगा कन्स्ट्रक्शनाक दिवंक सोदता तेमी दियात. पूण जे मेरेन RG आहा ते मेरेन आमी न्यू वॉटर कनेक्शन कोणाक दिवपाक आमी अलाव करचें ना. सो हांव मागतां आमचे PWD मिनिस्टर आमचे दिगंबर कामत हिंगा मातशें लक्ष दिवचें. हिंगा आतां रोड फोडला विदावट परमिशन, रोड फोडून परमिशन घेतला तेणें. सो तेजेर तूं मातशें पळोवचें. सेकंडली आमचो वॉटर डिपार्टमेंटाचो, ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट मिनिस्टराक सांगूंक सोदता, आमचे 2 MLD शॉर्टफॉल जे आमचे सांत आंद्रेन आहा आनी 2 MLD शॉर्टफॉल जे आमचे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहा ते तूं मातशें पळय, ती तूं सरप्लस कर. जेन्ना वॉटर सरप्लस जातले तेन्ना तुमी न्यू कनेक्शन दिवचें. हांव आमचे CMाक सांगूंक सोदता, तूं चड लक्ष म्हाका दिसता व्हडले व्हडले मनशांक घालता. आनी तूं जो म्हणटा तुजे समाजीक आनी भावनीक नाते ST समाजा वांगडा आहा, आयज हिंगा नावशेकारान आमचे चडशे लोक ST समाजांतले आहा. तूं तुजे भावनीक आनी समाजीक नातें आतां दाखोवन दी. तेंचे जे उदकाचे वाटे जे आयज आनी कोण व्हरोंक सोदता पळय ते तूं बंद कर. आनी गोविंद गुदिन्य, तूं आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन इंटरफियर जायनाका. तुका पयलेंच सांगता, तूं तुज्या मनशांक नाजाल्यार कोणाक हिंगा धाडनाका. आनी फोर्सफुली तर तूं करीत नाका कसलें काम. तुका ही डायरेक्ट वॉर्निंग. तुका दिसत की आमचो MLA आयज UK आहा म्हूण हिंगा कांय ना, पूण एक रिमायंडर दिवंक सोदता हांव, ही जावन आसा रेव्होल्युशनरी कॉन्स्टिट्युएन्सी. म्हणजे आमचो पयलो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो आमदार हेच लोकांनी निवडून हाडला. सो तेंच्या रोगतान न्हू एक क्रांतिकाराचें एक खूब हें आहा, हिम्मत आसा. तूं आमच्या लोकांक कोणें फेवर मारनी नाका. सो हेच सांगून हांव लोकांकूय सांगता, तुमी मुद्दम पळोवन घेया आयज हे मिनिस्टर कोणाक लागून काम करता ते. आमचे ल्हान समाजाच्या लोकांक, आमचे बारीक समाजाच्या लोकांक, काय हे व्हडले व्हडले कोण बिल्डर आहा आनी व्हडले व्हडले कोण बिजनसमॅन आहा तांकां लागून. सो हेच सांगून हांव लोकांक इचात्ता आनी मागता, तुमचो आवाज तुमी इटायात. जे भाशेन आमचे नावशेकार, आमचे कुरकेकार, आमचे दुसरे सांत आंद्रेचे लोक आवाज उठयता पळय, जेन्ना तेंकां MLA ना तेन्नाय ते आवाज उठयता, तशें आयज आमचे गांवांत, आमचे अख्खे गोंयभर तुमी आवाज करपाक जाय. नाजाल्यार ही BJP सरकार, हे मिनिस्टर जे मोविन गुदिन्य,
आनी जे फळडेस आहा जे भाशेन आहा पळय हेंचे दादागिरी घेवन तुमकां हूंय लिपचे पडटले. सो हेंचे दादागिरीक तुमी बळ पडनाका, तुमी भिनाका. रेवल्युशनरी गोवन्स आख्खे गोंयभर आसा. आमचे रेप्रेझेंटेटीव हूंय तरी आसतलेच. तांकां कॉन्टॅक्ट करा आनी ही रेवल्युशन आमी आनी वाडोवया. आयज सांतांद्रेच आहा पूण आयज आमी दुसरे दुसरे भागान आमकां हे वाडोवचे पडटले. देव बरें करूं. दाखय दाखय चला. हो रोड कटिंग केल्ली ही हल्दिया ती गोवाची हे हल्दिया ते गोवाची प्रॉपर्टी आख्खी फूल थिंगा भरपूरशे विलाज आनी स्ट्रक्चर्स आहा. आनी हे तुमच्यान पळोवंक जाता डायरेक्ट एक विलाक ते रोड कटिंग करून ते बोंगल्याक ते वॉटर कनेक्शन दिता.